In a decisive victory, the Together for University Alliance has swept the Goa University Campus Students' Union elections, securing all key positions. Satej Khandeparkar has been elected as the president, overcoming his rival from NSUI. This marks a significant win for TFU, signaling strong student support for their platform. Chetan Naik was elected as the secretary, while Vaibhav Pai has been appointed as the sports and cultural secretary. Prabha Naik will serve as the ladies representative and Arya Prabhudesai has been chosen as the research students representative. सांगपाचें म्हणल्यार फाटले 3 तारखेक हांगा गोवा ह्या विद्यापीठान एक इलेक्शन जाल्ले जे फर्स्ट टाइम अशें जाल्ले की पयलीं कितें जाताले सगळे जीआर निवडून येताले आनी ते एक्झिक्युटिव्ह पॅनल निवडून हाडटाले बट ह्या फावटी फर्स्ट टाइम इन गोवा युनिवर्सिटी एक्झिक्युटिव्ह पॅनला खातीर सगळे युनिवर्सिटीक वोट करपाक मेळ्ळे आनी ते सांगपाचें म्हटल्यार 3 तारखेक आमचे पॅनल जे टुगेदर फॉर युनिवर्सिटी जे आसा ते भुरग्यांनी केल्ले पॅनल आनी भुरगे वांगडा व्हरतले हे ओत घेवन आमी इलेक्शनाक गेल्ले आनी तशेंच जाल्लेलें आसा NSUI बॅक्ड पॅनलाक आमचे TFU हे पॅनलान हरलेले आसा आनी हे आमची 9 वर्सां चलताली हे आमचे 10वें वर्स आमी एक डेकेड कंप्लीट केल्लेलो आसा आनी सांगपाचें म्हटल्यार बाकीच्या पार्ट्यांक कितें दिसलेलें की वर्सान एकदां जशी अळमी उगवता पळय तशी ह्या वर्साय तेंचें कितें उगवप जातलें काय म्हणून पूण तशें जालें ना सगळे भुरग्यांनी आमकां परत एकदां सपोर्ट दाखयलो परत एकदां आमी भुरग्यांचो विश्वास जिखलेलो आसा आनी भुरग्यांनी आमकां विश्वास दाखयलेलो आसा कारणान आमी तांकां सगळ्यांक थँक्यू. खुबशे इश्यूज चलत येतात आणि लास्ट इयर हांव स्पोर्ट्स आनी कल्चरल सेक्रेटरी आशिल्लो त्या टायमार सुद्दां आमी सॉल्व केल्ले. ह्या वर्सा आमचो मेजर फोकस आसतलो तो म्हणल्यार बस शेडीचो इशू. आतां गोवा बिझनेस स्कूल आसा मागीर स्कूल ऑफ केमिकल सायन्सीस आसा थंय बस शेड्स ना सो त्यो आमी खंय तरी फुडें प्रोग्रेस करपाक ट्राय करतले ताचेर. दॅट वील बी अवर फर्स्ट स्टेप. सेकंडली आसा तो म्हणल्यार वायफाय कनेक्टिविटी आनी रेंज प्रॉब्लेम जाता जशें की ब्लॉक A, B आनी C हातून मेजरली प्रॉब्लेम आसा. आतां जेर 2 सोल्युशन्स आसा एक तर टावर घालपाचे सो दॅट मोबायल कनेक्टिविटी मेळटा ऑर एल्स वायफाय प्रोवायड करपाचो फॉर स्टुडंट्स कित्याक खुबदां इमर्जन्सी आसता तेन्ना सुद्दां भुरग्यांक कॉल लागना घरा कडेन. सो हो सेकंड इशू आसा. तिसरो म्हणलो जाल्यार आतां गर्ल्स हॉस्टेल टायमींग जो आमचो आसा तो 8 आसा. 8 म्हणल्यार खूबच कमी आसा सो तो आमी एक्सटेंड करपाक ट्राय करतले टू 9 or 9:30. दॅट वील बी थर्ड. आनी हे तुमकां मेजर 3 इशू सांगले अशे बारीक बारीक खुबशे इशू आसा जे आमी ह्या वर्सा घेतले भुरग्यां कडल्यान जे कितें क्वेरीज येता ऑर तांकां कितें प्रॉब्लेम आसा ते आमी सेक्रेटरी म्हणून देवडावन आयिल्लो आसा ह्या इलेक्शनाक. जस्ट हांव सगळ्या ईच एंड एवरी युनिवर्सिटी स्टुडंटाचे देव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. इतलो म्हाका सपोर्ट दाखयलो आनी इतलो म्हाका बहुमतांनी निवडून हाडलो. सो थँक्यू सो मच ईच एंड एवरी वन आनी अशेंच आमी फुडें सरूया आनी युनिवर्सिटीचें नांव एक उच्च स्तरार व्हरून पावया. गोवा युनिवर्सिटीन आज स्पोर्ट्स आणि कल्चरल हातून आमी खुबशे इन्वॉल्व आसता. सो स्पोर्ट्सान म्हणजे प्ले ऑन म्हणून आमचो एक इव्हेंट जाता आणि कल्चरलान प्लॅटॉनिका म्हणून गोवा युनिवर्सिटीचो इव्हेंट जाता. सो आमचे हेतू इव्हेंट्स करपाचे आणि हे करपाचे म्हणजे की भुरग्यांची जी 2 वर्सां लास्ट आसा सो तातूंत भुरग्यां भितर जी कला आसा ती सादर करपाक आमी खंय तरी तांकां प्लॅटफॉर्म दिता. सो भुरग्यांनी तातूंत सादर करून तांचें नांव आसा तेंय वयर काडपाचें आनी गोवा युनिवर्सिटीचेंय नांव वयर काडपाचें इतलेंच मागता भुरग्यां कडेन की तुमी पार्टिसिपेशन म्हणजे स्टडीज आमी युनिवर्सिटीन शिकपाकच आयल्या बट खंय तरी शिक्षणाच्या बरोबर खंय तरी कल्चरल आनी स्पोर्ट्स एक्टिविटी हातूंत तुमचें पार्टिसिपेशन आसपाक जाय. 3 तारखेक जाल्या त्या इलेक्शनाक हांव लेडीज रिप्रेझेंटेटीव म्हणून जिखून आयिल्लें आसा. सगळ्या स्टुडंट्साचे मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणपाक सोदता. तांणी आमकां इतले आमचे ट्रस्ट दाखयलो आनी आमकां जिखून हाडलें. हांव रिसर्च स्टुडंट रिप्रेझेंटेटीव म्हणून निवडून आयिल्लें आसा आनी हांव सगळ्या भुरग्यांक थँक्यू म्हणपाक सोदता की Dylan Rodriguez, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.